इकरांक हांव भायर बसलें आनी केस उगयताली केस उगयता करा जाता आमचे कितें तरी पडटा येयले ते कोणसो गेलो पडलो येदो व्हडलो फातर असो पडलो म्हाजेर पडलो हांव वयतलें आनी थंय कितें हांव भितर भायर सरली भायर सरली इतल्यान ती शेजान येयली आई भायर यो तूं भायरूच यो सरपंचाक कळ्ळें तो धांवन येयलो सरपंच तो थंय रावला हांगा आई म्हणून लागलो भायर यो तूं भितर वचूंकूच नाका म्हणून लागलो म्हणटा म्हणसर आमी तिगाय थंय आसली ती शेजान आनी हांव आनी तो सरपंच गे ते सगळे आख्खे बल्गां गेले सकयल देंवले पडले आनी आवय म्हाका उखलून काडलें आनी तिका उखलून गेली बेड मोडटलें आसलें म्हाजें आनी तिका मारसो लागला पांयांक आनी हांव पडली म्हणून म्हाका उखल्लें बीन येलें ओडून आमकां दोगांयकूय आनी सालवार गेलें आमकां सरपंच आसलो म्हणून आमकां सालवार जालें सरपंचाचें नांव कितें प्रशांत आनी कितें म्हणून म्हाका रावंक न्हिदो ना खंय न्हिदो आतां सुवातूच ना हे मोडटलें खंय रावतली आयज आमी डोंगरेर मानशेर हांगा येयल्लेले आसा सकाळी 11:30 सुमार अशी एक घटना घडली की एक म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवंक शकता जे मातयेचें घर हे 11:30 सुमार कोसळून पडलें आनी बायल एक घरांतली एक जाणटी ती भायर बसलेली बलकावान सुदैवान तिका कांय जावना तशें सो बाकीचे जे कितें आमी आसा तो आमच्या वांगडा सरपंच आसा प्रशांत नायक सो तेजे कडल्यान आमी म्हायती घेवया कितें जालें तें प्रशांत बाब कितें जालें सकाळी म्हाका एक मरे 11:30 सुमार एक कॉल येयलो म्हाका नेबरूच तेंगेले हांगसर वियोला म्हणून कॉल येयलो तेणें सांगलें म्हाका कितें हांगसर वॉल पडलें म्हणून सांगलें सो हांव रोखडो धांवन येयलो हांगसर पयल्यार एक हाफ हें पडलेली आशिल्ली ती पडलेली आशिल्ली तेंगेली आनी वयर नळे आनी हें आसा पाटी आशिल्ली थंय आनी म्हाका डावट मारलो हें पडटलें म्हणून कित्याक सामकें डेंजर स्थितीन आशिल्लें सो आमचो घराचो आसता शैलेश आसा तो आशिल्लो तेज्या वांगडा तेजी आवय आशिल्ली थंय सो कितें जालें सामान आशिल्लें थोडें सो सामान काडपा लागून तेजोय प्रयत्न आशिल्ले कित्याक लागून आपली जी गरजेची वस्त आसता त्यो पिड्ड्यार जावपा जायना आनी ती काडटा झम्म करून डावट म्हाका आवाजूय येयलो सो आमी झप्प करून भायर येयले आनी सामकें हें कोसळ्ळें आनी सुदैवान आमकां कांय जावना मातशें देवा कृपेन आमची सटी आसा आमची हांगसर तेजे कृपेन आमकां कांयच जावना आमी बाल वाचोवली म्हणटा तशें सो आमकां आमचे सामकी देवान आमकां सारकें वाचयल्ल्या भशेन जालें सो जेन्ना हे घर जेन्ना कोसळून पडलो तेन्नाच तुमी थंय पावले हय म्हाका कॉल येयल्लो त्या खातीर हांव हांगा येयल्लो सो त्या खातीर आमी पावले हांगसर आमी पळयलें तें सो व्हेरी बॅड कंडिशनान आशिल्लें कित्याक तुमी पळयता आसतले पावस खूब पडटा हांगसरूच न्हू पुरे गोंयभर पावस पडटा आनी सगळ्याक फ्लड अशी सिच्युएशन आसा सो हांगाय पावस पडटा वण्टी भिजलेल्या कारणान माती सामकी मोव जाल्ली आशिल्ली सो ती हें करून मातशी करून ती पडली हांगसर ओके कितें जाणां घरान भितर आसलेली मनशां तेजी आवय आशिल्ली आनी तो शैलेश आशिल्लो आनी तेजी एक बायल आशिल्ली ती मातशी भायर गेल्ली सो दोगांच जाणां आशिल्लीं घरा सद्या तरी बरें जालें की सुद्यान कोणाक कांय जावना कित्याक आमी सामके ऑन टायमार आमी सामकी भायर सरली ना जाल्यार पाकी आशिल्ले तेंगेले गॅलरीन पाकी आसा ते जर आमचेर पडलेले आमी सुद्दां तितून हें जावपाक शकतालें कित्याक आमच्या वांगडा शेजारी आशिल्ली तेंची सो हेल्प करपा लागून तिवूय येयल्ले हांगसर सो देवाचे कृपेन आमकां कांय जावना मातशें कितें तुमकां लागलें कितें मातशें हातीचेर मातशें हें जाल्लें सो तें व्हडलें कांय ना तेंचो जीव वाचवलो तो व्हडलो सो आतां फुडें तांकां हेल्प जाय पडटलो सो कितें आसा हांवें येयलो हांगसर हांवें रोखडेंच फोटोग्राफ काडले कित्याक लागून हें कंडिशन पळोवपाक आनी तलाटीक धाडलें तलाटीक मामलेदाराक इन्फॉर्म केलो तलाटीन तेजो रिपोर्टूय करतलो ते इन्सिडंट रिपोर्ट करची पडटली आनी फाल्यां आयज संडे आसले कारणान आयज पावोन ती सो फाल्यां सकाळीं तिणें म्हाका येता म्हणून सांगलां हांगसर आनी हांव कितें आसा रिपोर्ट केलोच म्हणून जायना तेजो फॉलोअपूय जावं जाय कित्याक डिझास्टर मॅनेजमेंट तेंची हालत तुमी पळयता आसतली सगळी वण्टी आतां ओपन जाल्ली आसा ओपन जाल्ले कारणान तेजेर पावस पडलो त्यो सामकी आनीक हें जातल्यो भिजतल्यो आनी त्यो पडपाकूय शकता आनी तेंच्यो ती हांगसर रावता तेंच्या फाटल्यान आनीक चिऱ्यांचें हें आसा पूण कितें आसा तेवूय मातशें तुमी पळयलां आसतलो तुमी हें काडला आसतलो तेवूय मातशें क्रिटिकल कंडिशनान आसा सो मामलेदारान तलाटीन म्हाका सांगलां तेंकां थंय रावपाची बंदोबस्त करपाक जाय जाल्यार सांग म्हणून सांगलां पूण कितें आसा तेंचे नेवरे तेंगे दोग जाणांची घर आसा भावांची तेंची आनी तेंच्या फाटल्यानूय घर सायडीनूय हें आसा सो तेंची डिसिजन आतां पळोवचें पडटलें कित्याक आमकांय ती नाका हांगसर तेंच्या लायफार रिस्क जाल्लें नाका सो आमकांय डिसिजन घेवचें पडटलें तेंच्या भावा कडेन उलोवन घेवचें पडटलें ती खंय रावपाची आसती आनी आमी आमदाराकूय आमची इन्फॉर्म केल्लें आसा आमदारान आतां येता म्हणून सांगलां हांगसर
सो आतां पळोवया मातशें रावन डिसिजन घेतले ती हांगा रावपाची काय ना रावपाची, कित्याक तेंच्या जिवाक धोका आसा, कित्याक वण्टी सामके पिड्ड्यार जाल्ले आसा ते. हे आनी कितें रे डेंजर मरे, आवयचे खूब लुकसाण जालें मरे आयचे. घर मातयेचें मरे, फुल माती कितें तूं आयलो खंय जालें घेता न्ही ते विज्युअल घे पयलीं. असं वाटयता हांव एक्सपेक्टेड यू विल कॉल यू. अरे म्हाका याद ना तुज्या, हांवें मानेला कॉल केलो. आमकां सांग रे. बरें बरें सांगता.